जय हिंद, म्हजें नांव दीपक गडेकर। हे आतां आमी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आसा। म्हापशेचे फेमस, नॉर्थ गोवाचे फेमस म्हणटा पळय ते हे हॉस्पिटल। हांगा लोक येतात सारके जावपाक, सीक पेशंट येतात आनी पळोवंक गेल्यार हांगासर सिक्रेट तुमकां एक व्हांवता पळय टनल व्हांवता पळय तो दाखयता सिक्रेट। ओके, हे पळय आतां फाटल्यान हे डिपार्टमेंटा खंय न्हिदल्या ती पळय आतां तुमकां हे उदीक कसलें व्हांवता ते पळयात। हे उदीक हे हेंचे सिवेज टांकयेचे उदीक डायरेक्ट भायर सोडटाय पळय, दिसा धवळ्या भायर सोडटात। हे आमी गजाली आयकलेले हॉटेलां बीन भायर सोडटा म्हणजे आतां गव्हर्मेंटूच भायर सोडूंक लागले अशें जाल्यार एक्शन कोण घेतलो? आनी बाकीची डिपार्टमेंटां खंय न्हिदल्या? हेल्थ डिपार्टमेंट खंय न्हिदला? ते भायर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड खंय न्हिदला? हेल्थ मिनिस्टर कितें करता हेजेर आतां ते पळोवपाची गरज आहा। हे हांगासर लोक सारके जावपाक येता आनी हे हांगासर तांकां रेडी करून दवरले हांकां शीक करपाक। हे हॉस्पिटल काय आनी कितें? सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हो सिवेज ट्रिटमेंट हय दिसता न्हू। आतां हे पळय हे मेन एंट्रन्साचेर पळया, मेन एंट्रन्साचेर पाणी भायर सरता हे पळया। आतां तुमी दोळ्यांनी पळया हे कोण जबाबदार तो तुमी सांगपाचो। ओके, आनी हे सायडीक हांगासर ऑफिस हेंचे सिक्युरिटी गार्डांचे हे हांगा बसलेले आसतात पळय, वास घेवन घेवन तेंचे नाक आतां हे जाल्या ते संवय जाल्या तांकां कळ्ळें न्हू। संवय जाली काय मागीर आनी तांकां वास येना। हे फाटल्यान दिसता ते हॉस्पिटल। हे डिपार्टमेंट तुमी खंय न्हिदला ते तांकां जागे जावपाची गरज आसा। हांगा म्हापशान MLA नात, नाल्यार तो MLA कोण तरी आसलो जाल्यार तो एक्शन घेतलो आसलो ह्या उदकाचेर, कारण म्हापशाक आजून 35 वर्सां MLA गावूंक ना, ताका लागून म्हापशेकारांची ही हाल कळ्ळें। हे हाल पळोवचे पडटा म्हापशेकारांक। हे उदीक पळय कितले फास्ट व्हांवता ते आतां पळया तेजे। चला आतां तुमी हे पळयत रावा आनी हो व्हिडिओ आमचो व्हायरल करूया। जय हिंद, जय गोवा। ओके, पळयत रावा हो व्हिडिओ, जाता तितलो व्हायरल करा। जय हिंद।